तर फोर पिलराचेर जे फुटपाथाचें काम चालू आहा सद्याक आमी पळोवंक शकता की दोनूय सायडीच्यान उदक भरला. सो कितें अपडेट जावन आहा ताचेर? ते आता उदीक पळय भरला न्हू ते हे सायडीच्यान आदी एक माणूस आसली ती माणूस पुरवल्या एक धाकटी माणूस आसली थिंगासर ती तर माणूस पुरवना न्हू जाल्यार उदीक न्हू सारकें कांट्रोलार वयता कळ्ळें न्हू कित्याक आतां जालां कितें तें उदीक येवपाक इन्नेच्यान ती माणूस कोडांय पडलेली आहा आतां तुका सांगलां त्या ताका मामलादाराक घाल सांगलां की ती माणूस ती हेच नाका म्हणून मानशेक ते ऑक्सिजन आपूच दिनाका ते सगळे दिसताक लागून हे आमचे मानश्यो मोडटा जावं मोडटा कळ्ळें न्हू हांव म्हणना तेणी मोडल्यो म्हणून मात कितें आसता हे घेताच एका विका भितर मानश्यो मोडटा कळ्ळें न्हू ताका लागून मामलादाराक सांगलें की काड तें नाका ताका लागून न्हू तें उदीक इन्नाच्यांनी भरता न्हू आनी आतां इन्नाच्यांनी भरून उरलेलें आहा आनी हें काम आतां कितें जालां इन्नाच्यान आतां म्हाजें सांगपाचें काम चालू आहा आनी थिंगा आतां सद्याक उदीक इन्नाच्यान तिन्ना वचपाचें बंद आहा म्हाज्या हिसपान एक 15 दीस लागतले ते ओपन जावपाक एक पाट ते ओपन जालें न्हू जाल्यार उदीक इन्नाचें तिन्ना वचून बॅलन्सींग जातलें कळ्ळें आनी आतां पळय फुटपाथ पळय म्हणटा तेचें काम चालू आहा म्हाजें आतां तें पयलें आसलें मदें मदें रोडार उदीक उत्ता दवरप आतां थिंगा न्हू म्हाजें कितें आहा एवरी इंटरवल न्हू वय पळय आतां गटर जाय म्हाका तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटालो आपूण पायप घालता म्हणून मागीर आमी इंजिनियरांनी बाय डिस्कशन करून आमी म्हणलें ती पायपां नाका थिंगा म्हणलें हें कर कितें आमच्या गटर कशें कर सांगल्यार कळ्ळें न्हू गटर कर सांगलें तेका ओपनींग गटराचें म्हणलें चड ओपनींग कर नाका एक 3 इंच ओपन दवरपाचें आनी वर्टिकल अशें लांबच्या लांब कित्याक केन्नाय रस्ते पळय बांदता आनी वाडयता न्हू रस्ते वाडयता तेन्ना कितें रस्तो उंच वता आनी मागीर ते रावंड बुराक केल्यार ते कवर जाता तेका लागून तेका हांवें लांब दवर सांगल्यार आनी फाटल्या वाटेच्यान तेका एटलिस्ट एक 10 इंच 8 to 10 इंच तेका गटर दवर सांगलें कित्याक न्हू फ्रिली केन्नाय कितें हालबोडी घालूंक जाता कितें करूंक जाता आनी केन्नाय मोडचेंय ना आनी कशें गटर करूंक लायलें तेका आतां तें गटराचें काम चालू जातलें एक पाट गटराचें काम चालू जालें न्हू उदीक तुका कशेंच धरचेंच ना खंयसरूच धरचें ना कित्याक हांवें पर्सनल हांवें बसोन सर्वे काडून त्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलें वय उदीक धरून उरता तें आमकां पावस पयलोच पडलो पळय आनी थिंगासर 3 कोडे उदीक धरून उरलेलें थिंगा तेका दायलां पळय हिंगा खंयचे कोडे पळय ते गटर जाय पळय ते कळ्ळें न्हू आनी ते हिंगा सगळ्याक ते आतां गटर घातलेले एक पाट गटर घातले आनी थिंगासर मागीर वचपाक एक पाट हांव थिंगा पेवरूय घालचो ना तेजे वयल्यान आतां आमी टायल्स घालपाक केल्या कित्याक पेवर घाल्ले कितें आसता थिंगा झाडां जाता आनी न्हू मागीर कितें जाता लोकांक एक मातशी चलपाक भिरांत दिसता ते लीक करपाक कोण वचना कळ्ळें न्हू तेका लागून टायल्स घाल्ले जाल्यार कितें जाता केन्ना ती झाडांय जावची ना तिगे सायडीन तेका हांवें बॅरिस्टर घालपाक केल्या कित्याक किन्नाच्यान तूं जाणा फाटल्या दिसांनी क्रोकोडायली सांपडली आनी थिंगा क्रोकोडायल आहा ते तळ्या कडेन आनी क्रोकोडायली भितर सरना जावपाक थिंगा हांवें ती बॅरिस्टर घालपाक केल्या लोकांक आमच्या बायलांक फ्रिली थिंगा चलोन वचूं दी कळ्ळें न्हू कित्याक चलता तितले लोक हेल्थी उरता कळ्ळें न्हू ते आमकांय जाय लोक आमचे हेल्थी उरलेले आनी तशी ते सायडीक बांदता तशें म्हाजें ते सायडीच्यानी हांव तशीच बांदपाची आहा कळ्ळें न्हू आतां तें म्हाजें कंटिन्यू जातलें आनी ऑनगोईंग काम म्हाजें कितें प्रॉब्लम आहा तितले ते सॉल्व काम करीत वयतलें सगळें क्लियर करतलें हय आनीक सांगतलो म्हणल्यार खुबशीं कामां पावसाच्या आदी आमी गेल्लेलीं आहा आनी चड इम्पॉर्टंट काम आमचें कॉन्स्टिट्युएन्सीचें न्हू म्हाका पावसाच्या आदी जालें जाय आसलें आमचे हायवे आमचो हायवेक आमी कल्वर्ट बांदलेले आतां 3 कल्वर्ट आमकां चड गरजेचे आसले ते ऑनरेबल CMन आमकां हें करून दिलें म्हणून तेका हांव चड सगल्या लोकांच्या नांव तेकाय थँक्यू म्हणटा कितें व्हडलें काम आमचें कॉन्स्टिट्युएन्सीचें सगल्या परस व्हडलें काम हें म्हाजे हिसपान तें सगल्यांक इम्पॉर्टंट कित्याक आमचें उदीक थिंगासर कुसतालें कळ्ळें न्हू वास येतालो एरियेक कळ्ळें न्हू आनी म्हाका तें हें जालेलें नाका आसलें आनी इम्पॉर्टंट काम आमचें पावसाच्या आदी हांवें कंप्लीट केलां आनी कंप्लीट करून आतां उदीक तूं वचोन पयशे न्हू इस्त्रेला कडेन उदीक सारकें कुसलेलें आनी पळोवपाक गमतालें सारकें काळें जालेलें आनी दाट जालेलें तें आतां तूं अशीं न्हू जाल्यार थिंगा सारकें बरें जालां हांवें चिंतलेलें एटलिस्ट एक 5 वर्सां बार लागतलीं म्हणून तें नीट जावपाक मात आतां तर पळोवंक वचत न्हू जाल्यार म्हाका खूब बरें दिसता की थिंगासर मातशें बरें जालां तेका एक वयतली 2-3 वर्सां तरी वयतलीं सारकें उरलेलें आहा तें क्लीन जावपाक मात आतांच एक क्लीन जालां म्हणून हॅप्पी आहा कळ्ळें आनी थिंगा उदीक जाय तशें आतां फ्लो जाता आनीक असो वास बाय आतां एक पाट वास बाय येवंक ना आदी येतालो तसो तें एक म्हाजें बरें काम एक केलेलें आहा तशेंच आतां हिंगासर आमचे 4 म्हयने तो एक कल्वर्ट म्हाजो चॉकअप जाल्लो कळ्ळें न्हू आदी तेका उदीक वचपाक वाटूच नासली सगळें चॉकअप जावन इल्ली ही एक म्हाका दिसता 1 फूट पासून ओपन नासली तो आर्क कल्वर्ट आसलो पुर्तुगीज टायमालो तो सारको चॉकअप जाल्लो ते हांवें काम घेतलें हातीन ते आतां पावसाचें आतां म्हाका दिसता आनीक एक 15 दिसांनी ते कंप्लीट जातलें कित्याक खरें म्हणल्यार कितें आसता केन्नाय स्लॅब घातलो न्हू जाल्यार घरांक मागीर कितें आसता एक 15 दिसांनी स्लॅब किंवा खंय काडूंक मेवता मात हो तुका आमचो रोड
आनी हेजे वयल्यान तुका बसी वयता, मागीर लोडेड गाडी वयता, फातराच्यो, ट्रकाच्यो, आनी ती कितें जाता तो केन्नाय चेपोंक शकता. ताका लागून त्या कॉन्ट्रेक्टराक सांगलां ताका मातसो चड दीस धर, एटलीस्ट 20-22-21 दीस तरी धरूंक जाय. आनी तशेंच ते पोंदच्या पळय प्लेटी आहा ते म्हणले तश्योच आसूं. आनी उदीक ते एक पाट लो जालें न्हू, आतां ते पयलं आसलें थिंगासर उदीक दोनाय सायडीन उदीक धरून उरलां. आनी हें कारण कितें, हिंगा कितें आहलें ती म्हाकाय पयलीं खबर नासली. ते मागीर आमचे सिनियर लोक, आमचे जाणटे, तेणी म्हाका सांगलें कितें आहलें न्हू, आमच्या 4 हांब्यांनी उजवे सायडीच्यान थिंगा न्हू आदी एक माणूस आहली कळ्ळें. आनी ही माणूस कितें जाली, ही माणूस पुरवली केन्ना ती एक पाट तो बांद मोडलो आमचो. बांद मोडलो आनी उदीक येवन सारकें 4 हांब्यांनी उदीक येवन खूबशे त्रास जाता लोकांक. तेन्ना आमी MLA बा कोण नासली आनी ते बांदपाक ते गव्हर्मेंट त्रास करता म्हणून तेन्ना आमी त्या टायमार मोर्चा काडून रस्त्यार बाबा आमी न्हिदली. रस्त्यार न्हिदोवन मागीर गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर घालून तो बांदलो कळ्ळें न्हू. आनी ते बांदता तेन्ना मागीर तेन्ना कितें केलें तेणी, त्या टायमार ती माणूस आहली ती माणूसय पुरयली कळ्ळें. ती माणूस परत म्हणल्यार ती तशीच धरूंक जाय आसली. आतां ती माणूस चड आनी चड इम्पॉर्टंट, कित्याक आतां एक पाट हांवें नोटीय घातलेलो आहा ती माणूस पांचशी म्हणून. आनी हांव एसेंब्लीनूय उलयतलो कित्याक ती माणूस कितें करताली, ते उदीक कांट्रोल करताली. कित्याक 4 हांब्यांनी तूं लॅफ्टाक पयशे न्हू, एक वाव गेलोलो आहा. आतां JCB एक पाट घालून तोय लीव केला जाता ते भशेन. कितें आसता मॅनग्रोव जाल्ली आहा आनी मॅनग्रोवाक लागून कितें आसता सारकें क्लिपी करूंक मेळना. मातसो एक हांदो मोड जाल्या पासून तुका ऑफेन्स जाता कळ्ळें न्हू. ताका लागून जाता ते भशेन हांवें तो लीव केला. मात तो थिंगा एंड जाल्लो आनी हांव सदांच चिंतालो तो वाव वयता केन्नाय वाव खंय तरी वयता एका जाग्याक. मात थिंगा एक माणूस आहली, ती माणूस ती चड इम्पॉर्टंट. ती माणूस तर बांदली जाल्यार आमच्या सांतागुरचे प्रॉब्लम सगळे सॉल्व जातले. की आनी ते सायडीच्यान कितें जालां, तिन्नाच्यान आमची माणूस आहा व्हडले वयले वाटेच्यान ही 4 हांब्यांनी फुडें. आनी कितें जालें न्हू, हे पळय आतां कितें आसता केन्नाय मानशेकार पळय आतां टेंडर बा घेता आनी कोण जाणा ते मुद्दमी करताले हांव नको, मात तो घेतात थोड्या दिसांनी ती माणूस मोडली. कोड बांदूं आख्खीच माणूस मोडली आनी ती मामलादाराच्या फाटीक लागून ताका सांगलें इमर्जन्सीचेर ती तेणें पास केली आनी ऑर्डर दिली कमिटीक. आनी तेंकां सांगलें पास कर म्हणून. तेणी एक लायलें 10-15 दीस लायले ती बांदपाक. ती बांदली, ती बांदता थिंगा दुसरी मोडली म्हणून आतां कितें केलां हांवें एका मामलादाराक लेटर केल्या. ही माणूस ताका सांगलें तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी तूं कडेन दवर, हे मानशेकारांक बातून दिवंक वचनाका. कित्याक सुंगटांक लागून नुस्त्याक लागून हे मानश्यो मोडटा आनी लोकांक त्रास जाता. कित्याक खुबशे आमचे लोक बांदायले जावं आमचे कालापचे लोक किंवां भाजी रोयता, शेतां रोयता, कितले जाणां ती शेतां पिड्याले थिंगासर. ताका हांवें ऑलरेडी लोट घातला आनी ताका सांगलां ती बंद कर, तुज्या आंगार दवर आनी आहा तशीच पॅक कर म्हूण. आनी मानशेची पावणी पासून करनाल जाता म्हणून. मात तशें लोकांक त्रास जावंक ना. ऑलरेडी हांवें लेटर घाल्लेली आहा, आतां म्हाका पळोवंक जाय अजून तेजेर एक्शन जावंक ना. ताका हांव सांगतलो एक्शन घेवपाक तेजेर कळ्ळें न्हू. अश्यो मानश्यो मोडप आनी ते आमकां ते लायक जायना आहलें करप कळ्ळें न्हू. ती तर माणूस सारकी आहली जाल्यार ते उदीक हिंगा इतले उपाय नासले कळ्ळें न्हू. ते एक काम हांवें केल्लें आहा. आनीक अशी म्हाजी पावसाचे कामां जाता ते भाशेन करपाक केलें आनी आजून पासून म्हाजेर करूंक जाता. कोणाचें कितें प्रॉब्लम आहले गोमले म्हाका सांगले जाल्यार ते म्हाज्यान आजून पासून करूंक जाता. सर मॉन्सून प्रिपेर्डनेस सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें अपडेट जावना? हय कितें आसता न्हू, एवरी इयर न्हू हांव कितें करता, मॉन्सुनाच्या आदी न्हू म्हाज्या फुड्यान ते शेतकार बाय येता आनी हांव जाणा थोडे वाव न्हू कितें आसता ते पुरवता एका मॉन्सुनाच्या आदी. ते मातशे फ्री जर केले न्हू जाल्यार उदीक ते फ्रिली वयता. ताका लागून हांव कितें करता, एवरी इयर हांव मिशीन हाडटा. आनी हांव थँकफूल आमच्या ऑनरेबल आमचो WRD मिनिस्टर आमचो सुभाष शिरोडकर कळ्ळें न्हू, तो म्हाका एवरी इयर आमकां मिशिनां दिता कळ्ळें न्हू. आतां तेणें म्हाका कालाफ्रा, मेर्शे आनी चिंबला 3 कोडे म्हाका तेणें चेन JCB दिलेली आहा. जाय थिंगासर तूं काम कर म्हणून ताका आयडेंटिफाय केलेले आहा जागे कळ्ळें न्हू. आनी तशेंच हांवें कितें केलां, आमचे सांताक्रूजचे आमचे शेतकार आमचे ते सेल्विटो आनी तेजो ग्रूप आहा तांकां जाय तशें करपाक हांवें तांकां मिशिनां दिली. ते होंडे लिफ्ट करपाक दिले, प्लस ते बांद थोडे वीक आसले ते सारके केले कळ्ळें. तशेंच हांवें आमच्या ग्रावंडा कडेन एक वाव आहा आमच्या फुर्तुनाथ ब्रागांजा म्हणून, तेचोय वाव तो चॉकअप जाल्लो कित्याक उदीक थिंगासर धरून उरता केन्नाय बुट्टी जाता, ते सगळे फ्री करया म्हणलें. तशेंच मागीर आतां कुजिरा दिले. कुजिराच्या लोकांक खुबशे शेतकार आहा ते सारके बरे शेतां रोयता आनी जो कोण बरे शेतां रोयता तांकां म्हाजो फूल सपोर्ट आहा. ते कितेंय कसलीं कामां करूंक सोदता पावसाच्या आदी जाल्यार तांकां हांवें मिशिनी दिली. एक 5-6 दीस तेणी म्हाजी मिशिनरी थिंगासर जाय तशी यूज केली. तांकां लीप केले भाव शेतान थिंगा रोवपाक ते प्रॉब्लम जायना तशें केलें कळ्ळें. तशेंच मागीर हांवें चिंबला
चिंबला कितें जाता चिंबला आमच्या इंदिरानगरा कडेन ती गाबेज आसता आनी ती गाबेजीक लागून थिंगा खुबशे प्रॉब्लम जाता आनी पावसान कितें जाता न्हू जेन्ना फर्स्ट पावस येता न्हू जेन्ना तो लोट येता न्हू तेन्ना सगळे ते ड्रेनेजी गाबेज जी आहा न्हू ती सगळी काट्यार रस्त्यार येता फर्स्ट पावसाक त्या लोटान सगळे भायर सरता एवरी इयर हे जाताच प्रॉब्लेम तेका लागून तेका हांवें सोल्युशन काडलेलें हांव कितें तरी कशें ते ड्रेनेजी बांदपाक एवरी ड्रेनेजीक थिंगासर हांवें हें घालपाक केलें कितें एक जाव कशी जे रोडांची ज्यो पास जायना ती एवरी गल्लेक हांवें घालपाक केलो ते प्रॉब्लेम हे फुडें ते सॉल्व जातले प्रॉब्लेम तशेंच एक थिंगा एक वाव आसलो आमच्या किल्लावाडा इस्कॉलाच्या फाटल्यान तो वावूय लीप केलो कित्याक थंयसर गाबेज सगळी जावन चॉकअप जालेली त्या लोकांनी मागले म्हाका कडेन तेंकांय दिले ती म्हणल्यार त्या लांबच्या लांब तोय वाव तोय लीप केलो गव्हर्मेंट जाता ते भशेन पावसान हांवें केलो आजुनूय म्हाका कडेन एक 10 दीस पासून एक मिशीन आहा जाय जाल्यार कोणाक तर गरज आहा वय कितें करपाचें आहा जाल्यार आजून पासून म्हाज्यान ते लीप करूंक जाता कळ्ळें न्हू आनीक आनीक तुका सांगतलो म्हणल्यार आमचे एक मिनीट मातशें